फेक सर्टिफिकेटाचेर रिक्रुटमेंट जालें हें हांवें रेज केल्लें आसा. बीजेपीचे वायस प्रेसिडेंट म्हळ्यार आदलो वायस प्रेसिडेंट शेख जिना म्हणून ताणें कंप्लेन दिल्ली आहा काल विजिलन्सान. आनीक आम आदमी पार्टीनूय काडलो तो हें जें स्क्रॅप आहा बीजेपी आपल्या माथ्यार घेवन भोंवता तो थंय बोवाळ मारता की हांव करता म्हणून. हें हांव करना, हांव करता एसेंब्लीन कितें करपाचें आहा तें. म्हजे कडेन फायली आहा विच क्लियरली शो that there is a fake certificate recruitment scam done by him and which is rampant in minority institutions in Goa. ताजेर एक्शन जावंक जाय. हांव इशू काडटलो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचेर. सेम काल एक गव्हर्मेंट लँडाचेर एमेंडमेंट हाडले न्ही. सो 2014 कट ऑफ दवरले आनी लोकांची कल्टिवेशन लँड आहा ते म्हणटा फक्त 400 स्क्वेअर मिटर दितले. सो कितें कल्टिवेशनाचें न्ही हें घरां ओके घुसपावचें न्ही आमी. घरां म्हळ्यार घराचे सरभोंवतणी जागो धरलो 400 मिटर मॅक्सिमम. ताजेर तुजें एक्झिस्टींग घर आहा आनी ताका अर्द मिटर सायडीन दवरप तो तुका रेग्युलरायज करपाक ताजें हें आसतलें प्रोसिजर आसता. ही जमनी न्ही ह्यो घरां. पळय मोकाशे आल्वाराले हातूंत सर्वसामान्य गोंयकारांचे मुस्लीम समाजाचे आसात. आतां खूब जाणां अशें दिसता की हें केलां तें बिगर गोविंदाचे जे येवन आमचे जमनी म्हळ्यार डिपार्टमेंटाच्यो जमनी घेवन बसल्या तांचे खातीर केलां म्हणून तातूंत ते एक कट ऑफ डेट जालें. 25 वर्सां तरी तुका रावचो पडटा. 2014 तुका 15 वर्सां जाल्लीं आसूं. आज आसा आमी 2025 म्हळ्यार 15 + 10 25. 25 वर्सां तो मनीस थंय रावंक जाय. सो आतां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाचे जे ते आयिल्ले थंय आमी 30 वर्सांचे म्हणटाले. 5 वर्सां अशीं तशीं पूण 25 वर्सां पसून जर मनीस गोंयांत आसा जाल्यार ताका आमी गोंयकार म्हणचे नाजाल्यार कितें म्हणटा. सो आय थिंक तें क्लॉजान चूक ना. सर सुदीन ढवळीकर म्हणटा की धिरयांचेर जर धिर्य ह्यो आमच्या धर्मांत बसना म्हणटा ताचेर सर तुमचें कितें म्हणटा. ना धर्मान बसना आसूंक शकता न्ही. धर्मान बसना हें सारकें आहा पूण तें ताणें जिताक सांगूंक जाय आमकां सांगूंक ताजोच मनीस तोच मूव करता. एके तरेन धर्माक बसना म्हणटा आनी मीट कॉम्प्लेक्सांत एस्पोर्ट करपा खातीर रेडे मारता. कशें कितें पळयता तें तशेंच चल्लां न्ही तें. जाय थंय धर्म हाडप आनी मातशे जर चड प्रश्न विचारले जाल्यार धर्माक आनी फोर्सान हाडप आनी उतरां ना दिवप हें फॅशन जाल्ली आहा. इशू कशें आहा हांगा मंत्री आहात आनी हांव हें तुमकां सगळ्यांक सांगता कोणाचे डिमांड सोंपले न्ही मंत्र्याक दिसता आपूण सुटलो म्हणून. कोण सुटना. आतां पयर बाब मोबीन गुजराचे डिपार्टमेंटान म्हळ्यार पंचायत ट्रान्सपोर्ट हाजेर डिमांडाचेर ऑरवील वालिश म्हणटा तो सेक्रेटरी सांकवाळ पंचायतीचो हाका सस्पेंड करचो म्हणून हांवें डिमांड केलो. मुखेलमंत्र्यान ताका ट्रान्सफर करपाक ताका ऑलमोस्ट बसून थंयच्यान डायरेक्शन दिल्लें सायडीन काड मरे ताका. आतां म्हजे कडेन प्रूफ आहा. हें डिमांड जावन हांवें RTI गेलें आनी RTIची म्हाका रिप्लाय मेळ्ळ्या काल की ह्या ऑफिसराचेर म्हळ्यार हो ग्राम सेवक जो सेक्रेटरी म्हणून काम करता सांकवाळचो जो हजारांनी फ्लॅटांची ऑक्युपन्सी दिता एनी अदर बिजनेस म्हणून ताजेर फूल विजिलन्स इन्क्वायरी जाल्या आनी फूल विजिलन्स इन्क्वायरी जावन विजिलन्स डायरेक्टराक हांवें RTI घाल्या. ताणें म्हाका दिल्ली हांव तुमकां ती दिता की ताणें चीफ ऑफिस सेक्रेटरीक सांगलें आनी चीफ सेक्रेटरी हॅज रिकमेंडेड सस्पेन्शन. ताणें तें डायरेक्टर पंचायतीक सांगलें. डायरेक्टर पंचायत ताका सस्पेंड करना. पळय आतां सरकार कसो चलता तो अंदाज उरली पळय हांगा. चीफ सेक्रेटरी म्हणटा तो द हायेस्ट ऑफिसर ब्युरोक्रेसीन सगळ्यान हायेस्ट गोंयांत म्हणटा चीफ सेक्रेटरी. चीफ सेक्रेटरी इज ऑल्सो द चीफ विजिलन्स ऑफिसर. तो डायरेक्शन दिता की ह्या ग्राम सेवकाक सस्पेंड कर म्हणून. हो ग्राम सेवक सस्पेंड जायना आनी कितें जाय तुमकां. सो हें तुमकां हांव प्रूफ आतां हांव तुमकां दिता तुमकां सगळ्यांक धाडूंक लायता. RTI आयल्या क्लियर कट डायरेक्शन आनी आतां हो इशू सरकारा कडेन रेस्ट जाला. मंत्र्याक कितें दिसना आसतलें त्या दिसा उलयले गेले आनी ती वस्त आमी विसरले. कोण विसरना. आमी ईच एंड एवरी कट मोशनाचो इशू आमी टील द एंड फॉलो अप करतले. 100% मंत्र्याचो म्हळ्यार सरकाराचो हस्तक्षेप हातूंत आहा क्लियर कट. सरकार हे मनशाक प्रोटेक्ट करता. चीफ सेक्रेटरी डायरेक्टर विजिलन्स सगळे ताका सस्पेंड कर म्हणटात हे ताका
प्रोटेक्ट करू आनी उरलं किंवा आनी हांव तुका एक सगळें प्रूफ दिता म्हळ्यार पूर्ण